प्रितीच्या भयणी भावांनो, जेजूचे पुनर्जीवनपण जावन आसा आमच्या भावार्थाची तेंची. जेजू आमचे सोडवण्यापासून कश्ट मरण सोसून तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो आनी सिसांक दिश्टी पडोवन तांकां आपल्या पुनर्जीवनपणाची कुशलकाय वांटली. आज तसो अनुभव जेजू दिवंक आमकां सोदता. ह्या दिसांनी कोरोना पिडेक लागून मरून गेल्ल्या आमच्या भाव भयणांक पुनर्जीवनपण जावंक मागुया. त्याच बरोबर परदेशांत वावर करतल्या भाव भयणी पासून आमी मागुया. तशेंच मायग्रेंट आसात ते सांपडल्यात तांचे पासून आमी मागुया. पिडेन कश्टांच्या भाव भयणीक बुजवून फावो कर म्हूण आमी मागुया. तर आतां आमी दिवे घालुया आनी जेजूक आमच्या मदें येवकार दिवया. मोगळा जेजू, तूं ह्या वेळार आमचे मुखार हांगासर आसय. तुका पळोवन आमची भूक तान निवारता. काळजाक शांती आमकां मेळटा. तूं आमचो देव, आमचो सोमी. ह्या वेळार तुजें देवपण आमी वळखून घेता आनी सगळ्या मनान तुका नमस्कार आमी करता. सगळ्यांनी आमी नमस्कार करता. जेजू, तुजें नांव घेवंक आमकां व्हडवीक भोगता. तुजें नांव घेवन खालसा मनाक शांती मेळटा. तूं आमचे सवय राव. आमकां तुजी शांती दी आनी शांतीच्या मार्गार आमकां चलोवन व्हर. रावलोल्या मोगाच्या जेजू साक्रामेंतान रावलोल्या मोगाच्या जेजू उलपाय आमची काळजां तुज्या मोगान भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासणां. उलपाय आमची काळजां तुज्या मोगान भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासणां. मनशां सुलभान आयलोल्या देवाच्या पुता मनशां सुलभान आयलोल्या
पुता बोसोय आमकां तुज्या जेवणा मेजा जावच्याक आमी खोरी देवाची भुरगीं बोसोय आमकां तुज्या जेवणा मेजा जावच्याक आमी खोरी देवाची भुरगीं प्रितुमेचे देव लोल्या सोर्गीच्या ओंद्या प्रितुमेचे देव लोल्या सोर्गीच्या ओंद्या ओसो बुके लोले ओतमे आमचे वेगीन उबार सांबाळ गोठायेन तुजे ओसो बुके लोले ओतमे आमचे वेगीन उबार सांबाळ गोठायेन तुजे प्रितीच्या भयणी भावांनो, देव आमकां खंयसर मेळटा काय? दुबावच ना, देव सगळ्यांक आसा. एकेरीच भाशेन तो आपल्या उतरांत आसा. आपल्या उतरा वरवीं आपलो संदेश आमकां दिता. थोडो वेळ ओगीच रावन हें ताचें उतर आमी आयकूंक तयार जावया. सर्वेस्पोर तुमचे सुवे आसूं, तुमचे सुवे आसूं. मातेव परमने जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान महिमा तुका सुमयान जेजू. एक राशीस घालेल्या गेले जेजून आपणाक मेळोवंक सांगलोल्यांक दोंगरार ताका पळयना फुडें ते ताच्या पांयां पडले. तरी तांतले थोडे दुबावले. जेजून फुडें सरून म्हळें, सरकार आनी संवसाराक देवान म्हाका सगळो अधिकार दिला. म्हणटच वचून सगळ्या राष्ट्रांक म्हजें शिश्य करात. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे आमी तांकां स्नान दियात. आनी हांवें तुमकां दिल्यात त्यो सगळ्यो आज्ञा पाळूंक तांकां शिकयात. आनी जाणा जायात सदांच सदां होय काळा युगांचे सपने पर्यंत हांव तुमचे सांगता आसा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाक्याने तुका क्रिस्ता. आता आमी गायन करूया जेजू बऱ्या गवल्या. Gesù boria con
Jesus wadik bolya sorgi tam tun ding loi sodung kemaka ai loi oleh hau ti sheli tu katsu kon geli tuje tai vor maka poi sorum sort naka pole hauti sheli tu katsu kon geli tuje tai vor maka oi sorum sort naka Jesus wadik moga sanlo haven tuka em konda vadori pisai vod adarli party maka gayat lipoy nanon povitrokta dovor sodat karzan party maka apoy gayat maka lipoy nanon povitrokta dovor sodat karzan पितीच्या बहिणी भावांनो, आत्ता वाचलेल्या त्या देवाच्या उतराचेर आमी थोडो नियाळ करूया. इकराशीस जिजून बारा विंसून काडलेले कितले जिन्सांनी तांकां सगळ्यांक आकारलेले तरी निमण्या वेळार लेगून ते दुबावले. एकल्यान ताका नाकारलो आनी एकल्यान ताचो आनी आपणाचोय घात घेतलो. पितीच्यानो, जीवन जेजू शिसांक आपयता. पवित्र सभा आपल्याचो सुजमो जात्रेकारां सुजमो ताणें जेरुसलेम सोडून गालिलेयाक वचूंक जाय आनी थंय तावन आख्ख्या संवसाराक वचूंक जाय. ही पवित्र सभा एका दोंगरार जमता. हो दोंगर एक जागो न्हय पूण आत्मीक ओट आसलेलो दोंगर. रुपांतर एका दोंगरार जाता आनी थंय मोइसेस आनी एलियास जेजूक मोदीं घालतात.
जेजू मोइजेसावन व्हड नवो मोइजेस म्हणटा. दोंगरात हांव जेजू प्रवचन करता हे आमी मातेवाच्या 5व्या विस्वरान एका वळेंत आमी आयकता. आनी थंय तो नवो उपदेश दिता. वसयना दोंगरा दिलेले समर्थीक नवी बाजू दिता. नवी समर्थ आपले समर्थ घेवन अदीक संपून अदीक भितरली बापानूच पळोवपाची. प्रितीच्यानो, जेजू आपल्या शिष्यांक पाठयतना तांकां एक कार्य दिता. कसली ती कार्य? सगळ्या संवसारा वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात. जेजून तांकां 2 भासावण्यो करता. कसली ती? पयली, म्हाका सगळी पदवी दिल्या. हांव तुमचो समीक पदवेन भरलेलो आनी एक दीस हांव पदवेन येतलो. मातेवाच्या 20 आनी 6 अध्याय आनी 6 आनी 64 वळींत आमी आयकता. दुसरें, हांव तुमच्या सांगाता सदांकाळ आसतलो. इमॅन्युएल, देव आमच्या मदें. पुनः जेवन जेजू आपल्या पुवी सभेन सदांकाळ आसतलो. ही जावन आसा भासावणी. तर आतां आमी आमच्या जिविताक हे देवाचें उतर कशें घालपाक जाता? आमी जेजून आपयल्यांची सभा. जेजू आमकां आपयत आसा. गलिलयाक आनी थंय तावन आख्ख्या संवसाराक वचून आपयता. देवाचें राज बरी खबर आख्ख्या संवसाराक पावूंक जाय. ते म्हजे आनी तुजे वरवीं आमच्या समुद्या वरवीं पावतले. आमची सभा पातक्यांची सभा. कांय फावटी आमी दुबावतल्या जेजूक नाकारतल्या लागून. पूण जेजू आमकां नाकारचो. तो आपयत रावतलो. आमच्या वाड्यान, फरगोजेन, आमच्या अस्कोत भाव भयणांक हे आमी कशें उक्ते करता? प्रितीच्यानो, जेजू आमकां दोंगरा सोडूंक आपयता. आमच्यान अदीक आनी अदीक भाग्यवंतपणान वाडोवंक जाता. आमच्या सालत्या जिवितान हे आमी कशें करतले? कितल्यो अडखळी आयल्या जेजूची बरी खबर आख्ख्या संवसाराक परगट नासतना आमच्यान रावूंक जायना. आख्खो संवसार म्हणजे कितें? पयस पयस आसल्याचे देश, अनवळखी भासा उलयतलो लोक. आमच्या गांवांत, आमच्या वाड्यान, आमच्या सर भोंवतणी आसलेल्यांचें कितें? म्हजे कचेरींत वाड करतल्यांचें कितें? बरी खबर परगटपाक म्हळ्यार कितें? जेचे शीस करप म्हळ्यार कितें? जेची तत्वां परगटपी निबेल गरज. दुसऱ्यांक जेचे शीस करतल्यांक जाल्यार आमीच पयले जेचे शीस जावपाची गरज. जेजू म्हणटा, संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमचे सांगात आसा. आमचो देव पयस पयस ना. तो इमॅन्युएल आमच्या मदें आसा. आमच्या मदें आसलेल्या पुनर्जीवन जेजूक आमी वळखता काय? कितल्या जिन्सांनी तो आमच्या मदें आसा म्हूण आमकां कळी जाता. आमच्या समुद्यान जिवो जेजू आसा. माथेवान आनी हेरां शिसांनी संवसारी नदरेन बरी खबर परगटतली जाल्यार ती फकत जुदेवांस मदें उरपाची आनी इल्ली फाळोवन वचपाची. पवित्र आत्म्याच्या बळान ताणें आपलें कार्य फुडें व्हेलें देखून ती आमकां लेगून पावली. हाकाच लागून आज आमकां जेजूचे शीस जावंक भाग मेळ्ळें. तर आमी बापाक दिनवास या ह्या दिसा खातीर. जेजून आमकां आपयलेलें आसा ताचो फाटलाव करूंक, ताचें शुभ वर्तमान सगळ्या संवसारान दिवं.
तो जेजू आमच्या संगत आसतलो, तो आमकां वाट दाखयतलो. तो जावन आसा सत, वाट आनी जिवीत. आमेन. आतां आमी गायन करुया. जेजू म्हाका तुजी गरज. Jezu म्हाका तुजी गरज, सुके जमनीक जशें उदक, उज्या दिव्याक बळ भिजलेचे, यंत्राक चलोंक बळ उबेचे, उज्या दिव्याक बळ भिजलेचे, यंत्राक चलोंक बळ उबेचे. तुजे बगर म्हाका ना जिवीत, ना बळ जेजू आनी पदवी. तुजे बगर म्हाका ना जिवीत, ना बळ जेजू आनी पदवी. मिठांव जेजू पुण्यकार साण, तेला पुंटी तेला विणे, कातोल्लोलो रुका खांदो, बिगोडलोलो कुडी सांदो, कातोल्लोलो रुका खांदो, बिगोडलोलो कुडी सांदो. तुजे बगर म्हाका ना जिवीत, ना बळ जेजू आनी पदवी. तुजे बगर म्हाका ना जिवीत, ना बळ जेजू आनी पदवी. जेजू म्हाका तूं जावन आसाय, ओरोण्यांतलो स्वादीक माना, देव पोरजेचो उज्या खांबो, इस्रायलाचे खोडपा उदक, देव पोरजेचो उज्या खांबो, इस्रायलाचे खोडपा उदक. तुजे बगर म्हाका ना जिवीत, ना बळ जेजू आनी पदवी. तुजे बगर म्हाका ना जिवीत, ना बळ जेजू आनी पदवी. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आतां आमची मागणी बाबा मुखार आमी दवरुया. आमची जबाब जावन दी. आमच्या संगाता तूं राव जेजू. आमच्या समुदायान तुजें उतर वाचून, नियाळून, ताचेर भासाभास करून आमच्या जिविताक लागता तसले तराव घेता तेन्ना तुमची जबाब जावन दी. आमच्या संगाता तूं राव जेजू. आमच्या जिवितात आनी आमच्या पुवी सभेच्या जिवितात नदर मारून आमकां असक्तायो सुखी आनी फातक दिसता आनी आमकां निराशेपणाक व्हरता तेन्ना आमची जबाब जावन दी. आमच्या संगता तूं राव जेजू. जावं संस्कारांनी, जावं आमच्या पेल्याच्या जिवितांत तूं आमचे मदें सदांच आसाय. तरी बाबार्ताचे नदरेन तुका पळोवंक आनी आमच्या कार्याक फुडें व्हरूंक आमी विसावता तेन्ना आमची जबाब जावन दी. आमच्या संगता तूं राव जेजू. आख्ख्या संवसाराक वचून तुजी शिस्त करूंक तूं आमकां आपयताय आसाय. तरी कसल्या कारणाक लागून ही तुजी आज्ञा पळोवंक आमी फाटीं सरता तेन्ना आमची जबाब जावन दी. आमच्या संगता तूं राव जेजू. सर्गींचे बाबा, आयच्या दिसा आमी मागता परदेशांत वावर करतले आमच्या भाव भयणां पासून, तरवटी भावां पासून, ह्या कोरोना व्हायरसाक सांपडलेल्या भावां भयणां पासून
ती दुखी आसात, कश्टावतात, पिड्यांती आसात, तांकां राख आनी सांबाळ म्हणून मागता. आमची जबाब जावं दी, आमच्या संगता तूं रावचें. आतां थोडो वेळ आमची मागणी तुजे मुखार आमी दवरया. जावं तुज्या गरोब्यांत कोण पिड्यांत आसा, जावं गरोब्यांत शांती ना, जावं दुस्मान खंय आसा. ह्या लॉकडावन पिरियडाच्या वेळार जायत्यांक एका तराची भिरांत कशी आयिल्ली आसा. थोडी एकसुरी आसात, कितें करचें तांकां समजना, मोतीची पिडा आयिल्ली आसा. तांकां तूं राख आनी सांबाळ म्हणून आमी मागता. जेजून शिकयल्लो प्रार्थना आतां आमी भक्तीपणी म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो राज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळण्या पडोवन दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आतां आमी गायन करुया. पवित्र आत्म्या तुज्या उज्या. ये तुझ्या उज्या देवय तुजो उजो आमचेर सगळ्यांचेर आनी बोर आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान पेटोय उजो पवित्र आत्म्याचो आमच्या काळजान मनान आनी जिवितान. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, ये तुझ्या उज्या. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, ये तुझ्या उज्या. पवित्र आत्म्या, ये तुझ्या उज्या. पवित्र आत्म्या, ये तुझ्या उज्या. ये पवित्र आत्म्या, देवय तुजो उजो. ये पवित्र आत्म्या, देवय तुजो उजो. देवय तुजो उजो. देवय तुजो उजो. Pavitra Atmya, Pavitra Atmya, Nitor Kormo Shekaris. Pavitra Atmya, Pavitra Atmya, Nitor Kormo Shekaris. Pavitra Atmya, Nitor Kormo Shekaris. Pavitra Atmya, Nitor Kormo Shekaris. Ye Pavitra Atmya, Devoy tuzo uzo. Ye Pavitra Atmya, Devoy tuzo uzo. Devoy tuzo uzo. Devoy tuzo uzo.
uzo, devoi tuzo uzo, devoi tuzo uzo. तुझ्या बहिणी बाबांनो, आता आम्ही हांगासर मागणी करता सगळे आमी दिबी घालची, कित्याक हे मागणी चड आनी चड मजबूत आमकां बळ दिता, सुख दिता. Let us pray for the anointing of the Spirit. सर आमचो खाडो पयस जावंदी, आमकां उजवाड येवंदी, आमची बिरां पयस जावंदी. तर आमी हे मागणी करया भावार्थान सगळ्यांनी आमी दोळे धामचे हे मागणी करता आसतना. सोर पोतरीदार आणि काकोरदार देवा, तुझ्या आख्खे रोसनेचो तू अपरिमित मोग करता. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेखाल कोसतरतल्यापासून तुका आमी प्रार्थन उबारता. ती कडवळें आयकून घे. हे आमचेर उपरास्त फेस्त पिड्या निवडून आमी मागता. हे पिडेक लागून दुखतल्या पेकवणी मेळो आणि तांच्या कुटुंबाक फावो ती बळ शक्ती मेळोवंक तुका आमी उलो मारता. निको घेतल्या दोतोरां, नर्सीक आनी आदार दितल्या पासत तांकां पिड्यांतली सांबाळून आनी आत्मीक बळ तांकां आमी मागता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्वान एक गुणादीक व्यासीन बेगीन सोदून काडून आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकारां आनी सरकारी अधिकाऱ्यां जाणवाय हें बर. आमच्या तरवाटी भावांक सुरक्षीत आमच्या घरांनी तांकां पावत. जायते भाव भयणां परदेसांत आसात, कश्टावतात, तांच्या खातीर आमी मागता. ह्या वखदां आमी मागता मायग्रेंट वर्कर्स, ते सांपडलेले आसात, तांकां जेवण मेळना, तांचे बसत आमी मागता. हेच भाशेन आमी मागता पिड्येंत वळवळतल्या पासून, निराश जाल्ल्या पासून, काळो काल आसल्या पासून तांकां सोडवून दी. पवित्र आत्म्याचें बळ तांचेर मार आनी ह्या वखदां तांकां बुजवून पावो. पवित्र आत्मो ह्या वेळार आमच्या गरब्यांत आसल्या सर्व आमद्यांक खातीर तूं देवो दी. आमकां खुशालकाय दवर. आमच्या कुटुंबाक मोग वाडय, बोगसाने वाडय. आमकां शांतीन रावूंक तूं आमकां कृपा दी. ह्या आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सगळ्या उद्देशी. आमेन. आता आमी जेजूच्या आशिर्वादाक आमी तयार जावचे. सगळ्यांनी आमी गीत काडुया. R35 संस्काराक इतल्या वत्या. संसाराक इतल्या वत्या सस्तांगी नमान करता.
sorum diunat lioriti, sevado novodorta, soimbace vishayamce, Gospoda gutamuka, tirvado nam sobhava, soimborte vishoy dina. Iti cha bapa kamcha, zoite von putakta cha, murgotun kalsantonda, vonduya vakanuya, obzolya tance modlo, mogacha povitatmya, संसार को कालते पोना मानदेव्या ससना ससना आमेन. Tuwing tangkal surgin so wundo di Lord, so aglavara so wundo to, pratuya devai kajabaca sanskaran, तुझ्या तुझ्या कष्टमरना सगळ्यास घडून दवरला तर तुझ्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूं आणि यावर वेता असताना तुझे सरुणे सुफळ आमकां बघूंक फावो कर. तुझो जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना आमेन. तकली बघून जेजूचो आशीर्वाद आमी घेवचो. Daddy.